देवीची जात्रा गोंयची एक प्रसिद्ध जात्रा म्हणून वळखतात। लाखांनी भाविक देवी लयराईच्या जात्राक येतात। आई लयराईचें नाव आख्ख्या शिरगांवांत गाजता। आईचे जात्रेक शेकड्यांनी दोन आपल्या हातान बेताची बडी घेवन कडकडत्या उज्याच्या होमकणांतल्यान चलून वतले। गेल्या वर्सा घडिल्ली दुखद घटना ह्या वर्सा ना जावची म्हणून सरकारान खर बंदोबस्त आनी कांय वेवस्था केल्या। पयले सुवातेर वन वे ट्रॅफिक। शिरगांवांत येवचे आनी वयचे रस्ते वेगळे केल्यात, जाका लागून रस्त्यार ट्रॅफिक जॅम जावचो ना। दुसरे म्हटल्यार बॅरिकेडिंग। धोंड आनी सामान्य लोकां खातीर वेगळ्यो लायन्स केल्यात, जाका लागून होमकडा लागीं गर्दी जावची ना। तिसरे म्हटल्यार CCTV आनी सेक्युरिटी। आख्ख्या शिरगांवांत सुमार 92 CCTV इन्स्टॉल केल्यात। पुलीस फोर्स आनी अग्निशामक दल हांकांय बीन डेप्लॉय केल्लो आसा। गाडयां खातीर देवळा भायर सुविधा केल्ली आसा, जाका लागून जात्रेचे मुखेल जाग्यार लोकां पासून आडखळ जावची ना। गोंय जिल्हा पोलीस तुमची सेवा करपाक सदांच तयार आसा। जावपाचें न्हू कित्याक वर्सान एकदां न्हू तें गर्दी करपाची ना कांय ना न्हू कितें जाता तें बरें म्हणपाचें न्हू तिच्या नांवार आईच्या नांवार। तुम्ही खंयच्यान येयला आता? आमी पार्शासून येयले। पार्सल। माझे नाव अभिजित रायकर। 2026 श्री देवी लयराईची जात्रा ह्या वर्सा इतली चेंजीस करून दवरली ह्या कमिटीन, पोरू इतलो जे लोकांचे हांगासर प्राण गेले आनी खूब हांगासर वायट घटना घडली, पण ह्या वर्सा जी कमिटीन पळय हांगा वेवस्था केली एकदम बरी केल्ली आसा। तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंट, ट्रॅफिक सेल, पुलीस सेल, वायरलेस, तशेंच CCTV कॅमेरा लायिल्ले आसा। खूब बरी वेवस्था केल्ली आसा आनी भितर आमकां अशें दिसता की ही आनी फुडली जी जात्रा आसा ती अशीच बरी करून हांगासर जावची आनी सगळ्या धोंडांक हांगासर जी लयराई देवीची जात्रा आसा ती बरे भशेन जावची अशेंच कमिटी कडेन ही सिस्टम सारकी म्हणजे बरी तुमकां हे जाली सिस्टम जी केल्या बसयल्या सरकारान? हय, एकदम सिस्टम जी सरकारान केल्या। तशेंच आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत दोतोरान इनिशिएटीव घेवन सगळे कलेक्टर बाकीचे सगळी जी कमिटी मिडिया सुद्दां धरून जे काम केल्लें आसा एकदम बरें केल्लें आसा। अशेंच तेंच्यांनी दवरचें आनी ही जात्रा आसा ती बरे भशेन जावची अशी देवी कडेन प्रार्थना। नमस्कार, माझे नाव गुरुदास कृष्णा वाले। आम्ही नार्वे तळेवाडा हांगासून येयल्ले आसा। वार्षिक प्रमाणे आमचे 2 भक्तांचो आमी व्रत पाळून आमी 5 दिसांचो जात्रेक आयज येयल्ले आसा। अंदू पळोवंक गेल्यार सगळी सिस्टम बीन बरी आसा, फक्त एक भावीक बाकीचे आसा तेंची अपुरी कही दिसता, जात्रा मातशी कमी कही दिसता, तरी पूण मॅनेजमेंट बरें केल्लें आसा। अशेंच फुडें आमकां जेन्ना होमखणान वयतले आमी तशीच आसल्यार बरी अशी मागता आमी। सो गेल्या वर्सा एक दुखद घटना घडलेली, सो ताजेर तुमी कितें सांगूंक शकता? आता इन्सिडंट असो आसलो की आता जाल्ली गोष्ट जाली, पूण आतां जे फ्युचरान जेन्ना मॅनेजमेंट केल्लें आसा तें एकदम बरें आसा। बट थोडे आमकां एक बारीकशी अपुरी म्हटल्यार थोडे जे बारीक स्टॉल आसले जे केळी विकताली कोण आनी बारीक बारीक जे आमचे लोकल लोक आसले तेंच्यांनी मातशें तांकां एक थोडे तरी आयटम दिवपाक जाय आसले। जशें की आमी आतां वार्षिक दिता देवीक न्हू, ते एकट्या दोगांक मेळ्ळा आनी बाकीचे आमकां वांगड्याक मेळोंक ना। सो मातशें खंय तरी हेट सो तांकां मातशें अलाव करपाचें, खंय मातशें अरेंज करून दिवपाचें आनी सगळ्यांक जात्रेची शुभेच्छा। दोणांक जी नेसेसरी आयटम जाय पळय ते थोडे घेवपाचे, जे गर्दी टायमार तेंच्यांनी मागीर आपलें मॅनेजमेंट करपाचें। बरें आसा तशें कांय ना, पण भाविकांक तशेंच जावन नमस्कार, हांव समीर नायक आनी हांव शिरगांव जात्रेचो धोंड। आनी ह्या फावट आमी पळोवंक शकता हांगासर की खुबशी बरी वेवस्था केल्ली आसा गव्हर्मेंटान। फायर स्टेशनाचेर एम्बुलन्स म्हण, भलायकी खातें म्हण आनी ट्रॅफिक सपोर्ट सिस्टम म्हणा आसूं, मॅनेजमेंट म्हणा तेंचो खूब बऱ्या तरेन केल्ले आसा। तुमी पळोवंक शकता हांगासर धोंड वेवस्थीत आपल्या शिस्तीन वयता, कारण फाटल्या
जी घटना घडलेली तुमी पयली आसतली की खूब चेंगराचेंगरी जाल्ली आनी खुबशे वायट जाल्ले हांगासर, पण तो एक स्टॅम्प कसो भरलेलो आसा, पण ते आमी सगळे विसरून आतां हे नव्यान सुरवात करता परत आनी शिस्त म्हटल्यार कशी आसपाक जाय हे आमकां दाखोवन दिला गव्हर्मेंटान. बऱ्या तरेन बऱ्या वेवस्थीत सगळे सुरळीत चल्लेले आसा हांगासर. सद्या पयलीं आतां धोंड येवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा, थोडे सकाळचे येता आनी आजून येवपाचे आसा. सो सगळे बरें जातले अशी आस बाळगयता. खंय तरी गर्दी ही कमी दिश्टी पडटा, चडशे धोंडूच दिश्टी पडटा. लोक चडशे धोंड दिश्टी पडटा म्हटल्यार काल तेंच्यांनी जो निर्णय घेतलेलो आसा थोड्यांनी की लोक चड म्हणजे धोंडाकूच चडशे हे म्हणटा ते आपले प्रोत्साहन कितें म्हणटा ते प्रेफरन्स दिवचे अशें ठरयल्लें आसा. पण जात्रा ही सगल्यांचीच. म्हाका दिसता की धोंड आनी येवपाचें आसा, अजून टायम जावंक ना, पण तरी सुद्दां येवपाचें आसा चड, कित्याक ही गोंयची सगळ्यान व्हडली जात्रा आनी गोंयान धोंड म्हणटा ते खुबशे आतां कितलेशेच म्हणजे नंबर आंकडो तेचो कितलो वयर वाडत वयता, कमी जायना केन्ना, थंय वाडत वयता. सो सद्या तातूंत कांय टायम जावंक ना तितलो की धोंड हांगासर येतले आनी इतलीच गर्दी काय म्हणून तुमी म्हणटा पळय तशें जावचें ना. धोंड खूब आसा आनी खुबशे अजून येवपाचे आसा. ओके, ही गर्दी आमकां फुडले 5 दीस दिश्टी पडटले कौलां खातीर दिसता, कारण लोकूय मातशे एवॉयड करपाक लागलेले खूब गर्दे खातीर. आनी कौला ही स्टॉप जावंक शकना, ती केन्ना आयज ना फाल्यां गर्दी जायत आसली, म्हणजे लोकांक खबर आसा की 5 दीस आसता कौला. सो ती अशी कमी जावची ना, जातलीच कौलां खातीर. म्हणजे ना लोक मातसो फाटीं रावला, पण तरी सुद्दां गर्दी कमी जावची ना. लोकांचो जे उत्साह आसा पळय तो कमी जावचो ना. आमकां दिसता आमी मातशे बेगीन आयला अशें दिसता. मे बी तुमी बेगीन पावले आयज मातशेच, आनी मातसो जर टायम तुमी रावत जाल्यार तुमकां कळटलें गर्दी कशी आसता ती. कित्याक आजून धोंड नाचपाचें आसा, तुमी पयलें आसतलें धोंड देवळान कशें नाचता तें, तुमी ती गर्दी पयल्ली आसा. सो सेम मे बी तेज्यान चड गर्दी आसूंक शकता. सो थँक्यू. मातशें व्हडल्यान उलय आंटी. म्हजें नांव रुबी कुटेनो, हांव वासनोडचे 25-30 वर्सां जाली. म्हापसा एक आमी हांगासर 5 दीस येतात सायबानीसर. सो सायबिणीक कळ्ळें जायच पडटा. आनी आमकां नाय जाल्यार ती दिता, उलोवंक नाय जाल्यार ती आमकां दिता. आयच्या दिसान खूब दिता. सो कितलीं वर्सां जालीं तुमी हें करून? 30 years जाली. जात्रेक आसताच तुमी? ल्हान साकून जात्रेक येताच. जात्रेक येताच कळ्ळें. हे तुमचें कळ्ळें काय ट्रेनार करता, पूण आमचें आदी तुमचें आसलें? आदीं सांगता. थँक्यू. नमस्कार. आयज हांगा शिरगांवां लयराई देवीची जात्रा आनी हांगासर आमी पळयता जायते धोंड तुमकां दाखयता, ह्या वाटेन दाखयता पळय. हे जे तुमकां दिसता इतले जे धोंड चलता आनी हे दिसता लोक हांगा येता जे देवी माताक मेळपाक, आनी जे हांगा होमखाणूय हांगा होमखाणा कडेन आसा आमी सद्या. आनी हांगासर जे इतले गर्दी खूब कमी कित्याक दिसता म्हणजे जे गेले फावटी आमी पळयलां चिंगरा चिंगरीन स्टेम्पेड जाल्ले ते हितून आमी पळयल्ले कशे तरेन प्रॉब्लम जाल्लो, लोकांक हें जाल्ले, इशू जाल्लो आनी तितून 6 जाणांक मरण पावल्ले. आनी तेच्या उपरांत जे प्रशासनान खूब कडक बंदोबस्त केला आनी कडक डिसिजन घेवन हांगासर आमी पळयतात जाल्यार ती फॅसिलिटी दवरलेली आसा जी सेफ्टी खातीर सेफ्टी मेजर्स घेतलेले आसा. आनी लोकूय खूब हॅप्पी आहा हे सेफ्टी मेजर्सा खातीर, सद्या तरी हॅप्पी आहा. आमी तुमकां दाखयता जे कशे तरेन तेंच्यांनी नजर दवरता जे सगळे लोकांचे ह्या धोंडांचेर. हांगासरसून हे कंट्रोल रूम आमी पळयता हांगा आमच्या फाटल्यान आसा, तुमकां दाखयता आमी कंट्रोल रूम जो स्पेशली हेच्या खातीर केला. हे फुडले 5 दीस हो कंट्रोल रूम आमकां हांगासर दिश्टी पडटलो. तशेंच हेल्थ फॅसिलिटी, फायर, पुलीस पर्सनल सगळे हे केलेले आसा. तशेंच तुमी मामलेदारूय पावलेले आसा. तशेंच हांगासर आमकां दिश्टी पडटले हे जे आसा हांगासर 92 कॅमेराज इन्स्टॉल केलेले आसा सगळ्या कडेन, जे तेंचेर नजर दवरता. हे पळय पुलीस आजुनी नजर दवरतात. तशें मॅडमूय आसा हांगा मामलेदार. आनी हे सगळे फॅसिलिटीज दवरलेले. तशेंच अनाउन्समेंट, हे अनाउन्समेंट हांगा कंटिन्युअस
चालू आसतले की लोकांक कितें अनावन्स करपाचें कितें जरी कंटिन्युअस एक ऑडियो तो चालू आसा हे आनी उदकाची सोय जे उदकाची कोणाक उदक जाय पडलें जाल्यार हे उदकाची सोय सुद्दां हांगा फ्री ऑफ कॉस्ट ह्या लयराई जात्रेक हांगासर शिरगांवां मेळटली हे आनी फुडल्या वाटेन आमी पळयत जाल्यार पुलीस आसा दुसरे वाटेन आमी तुमकां दाखयता जी हे जे सगळे कंट्रोल रूम्स हांगा लायलेले आसा तशेंच हे हांगासर हे कलेक्टर बी बसलेले हांगासर हे सगळे कलेक्टर हे ते बसलेले ऑफिसर्स एक्झिक्युटीव ऑफिसर्स सगळे हांगासर आसतले तशेंच आमी दुसरे वाटेन तुमकां दाखयता PI ट्रॅफिक जे ट्रॅफिक कंट्रोल करपा खातीर हांगासर फॅसिलिटी आहा हे आमी पळोवंक शकता ही जे हे केलेले इन्स्टॉल केलेले आसा हांगा तशेंच आमी पळयत जाल्यार फायर आमचे फायर फोर्स आसा हे जे अशे हे केले अशे फायर तेंच्यांनी 3 जाग्या कडेन तेंचे जे टँकर्स आसा वॉटर टँकर्स आहा ते लायलेले आसा फायर फोर्साचे हे आमकां दिश्टी पडटा हांगासर तेय काम करता तेय आमचे कडेन दिश्टी पडटा जर आमी पळयत जाल्यार हेल्थाचेर जर हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगासर तेंचे एक स्टॉल घातलेलो आसा तोय म्हटल्यार तोय कंट्रोल रुमान जे कोणाक घुंवळ येयली वा कितेंय जालें जाल्यार हे केलें जाल्यार तशी तेंच्यांनी अशेंय फॅसिलिटी दवरल्या कोणाक चलोवंक जायना वा सिनियर सिटीजनाक हे पळयत जाल्यार हे व्हीलचॅराची सुद्दां सपोर्ट तेंच्यांनी दिलेले आसा तशें एम्बुलन्स आमी उलयत जाल्यार हे केलें जाल्यार आमी पळयत जाल्यार ह्या हितून आतां तुमकां दिसतलें हे वार्षिक आमी पळयताले हांगा खूब गर्दी जाताली आनी आतां सद्या आमकां ती गर्दी खंय ना खंय कमी दिसता कारण हांगासर चडशे लोक एवॉयड करपाक लागलेले आसा ह्यो गर्दी जावपा खातीर गर्दी जावंक जायना म्हणून मातशे सायटीक रावलेले आसा ही फॅसिलिटी आमकां दिश्टी पडटा जी आतां तुमकां सांगीत जाल्यार 92 कॅमराज लायलेले आसा सगळे जाग्या कडेन तशेंच 3 कडेन तेंच्यांनी वेगळे वेगळे जाग्याचेर तेंच्यांनी फायर पुलीस आनी बाकीचे डिपार्टमेंट सेटअप केलेले आसा ह्या सायटीक होमकाण आसा थंय तेंच्यांनी डिपार्टमेंट सेटअप केलेले आसा सो हे हितून प्रशासनान भरपूर कडक वेवस्था केलेली आसा पुलिसाचे जर आमी उलयत जाल्यार 1000 प्लस पुलीस पर्सनल डिप्लॉय केलेले आसा हे फुडल्या 5 दिसां खातीर ह्या हितून आनी हेचेर आमी घेवन येतले अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7